मंदिर तो उन्होंने खुद ही लूट लिया है, अभी हम क्या करें, हम तो रिटर्न चले जाए। जे आसा खंय ना खंय तरी स्कॅम जे आसा ते प्लॅन्ड चालू आशिल्ले। मुंह में श्री राम, बगल में सुरी, अयोध्या चंदा चोरी हाचे बद्दल तुमकां कितें दिसता? जय श्रीराम। आजकाल म्हणजे जवळपास अखिलेश यादवान जेन्ना ट्वीट केलें त्या टायमार सावन कितें काय जाल्यार लोकांक कळपाक लागलें कितें काय जाल्यार अयोध्येक चोरी जाल्ली आसा आनी ती चोरी जी आसा ती हळूहळू करून बऱ्याच पयलीं सावन जावपाक लागिल्ली आसा हें दिसून येवपाक लागलें। म्हळ्यार जेन्ना एक आमदारान 20 लाखांक जागो घेतलो आणि 2.5 कोटी रुपयांक ट्रस्टाक विकलो, त्याच बरोबर आनेक जागो सवाय भितर घेतलो आणि 18 कोट्यांक तो विकलो 10 मिनटां भितर। म्हणटकीर हांगा जें आसा खंय ना खंय तरी स्कॅम जें आसा तें प्लॅन्ड चालू आशिल्लें। म्हणटकीर आतां तुमी म्हळें मुंह में राम बगल में सुरी म्हण, जेन्ना हे कळून आयलें त्या टायमाचेर जे आसा ते कितें काय जाल्यार लोकांनी एक कार्टून तयार करपाक चालू केलें। म्हळ्यार औरंगजेब येतो असो, मुघल येता तशे, आनीक तो टर्न जावन रिटर्न वता आनीक सांगता आपल्या मनशांक कितें काय जाल्यार मंदिर तो उन्होंने खुद ही लूट लिया है, अभी हम क्या करें, हम तो रिटर्न चले जाए। म्हणटकीर सांगपाची गजाल अशी कितें काय जाल्यार आमी ज्याचेर विश्वास करतात ते विश्वासाक पात्र आसा काय ना हांगा आमकां कळून आयिल्लें आसा। मंदिर ही एक आस्था आणि श्रीराम ह्या देवाचेर खूप लोकांचा विश्वास आसा। लोक आपल्या कडेन खूप पयशे आसात पण दान करनात। काही पयशेकार लोक दान करतात आणि काही साधारण मनीस आसात ते एक देवाक आपले दान वचूं आणि कितें तरी उद्धार जावं अशें म्हणून दान करतात। पूण ह्या दाना भितर लोक हात मारपी आसात आणि जर अशें जायत जाल्यार लोकांची खंय तरी देवावयली आस्था कमी जातली दिसता तुमकां? लोकांली जी आसा ती देवावेली आस्था कमी जावची ना, पूण लोक जे आसात आतां फ्युचराक म्हणल्यार आनी खंय कितें काम जावपाचें आसा, आनी खंय देवळाचें काम जावचें उरतलें, त्या टायमाचेर जें आसा तें लोक देणगी दिवपाक जी आसा ते फाटीं सरतले। समजा जर आतां लास्ट म्हाका दिसता कितें काय जाल्यार जेन्ना राम मंदिर बांदपाचें म्हण ठरयलें त्या टायमाचेर घरांनी वचून जें आसा तें डोनेशन जें आसा तें कलेक्ट केल्लें। त्या टायमाचेर खुबश्या लोकांनी असो बरो प्रतिसाद दिल्लो कितें काय जाल्यार तांची एक उमेद जाल्ली। सगळ्या आमगेल्या हिंदू धर्माचे जे मानपी आसा, देवाक खरें प्रामाणीकपणान मानतात, तांचो जो आसा तो कितें काय जाल्यार एक उमेदीची एक लहर म्हणटा तशी ती तांचे सगळ्यांच्या मनाक जी आसा ती तयार जाल्ली। आणि त्या टायमाचेर खुबश्या लोकांनी खूब म्हणल्या भशेन थोड्यांनी जे आसा ते कितें काय जाल्यार कश्ट केल्ले, ताचे पयशे जे आसात ते दान दिल्ले, पूण ताजो वापर जो आसा अशे तरेन जातलो हें तांणी चिंतलें नाशिल्लें। त्या टायमाचेर सांगिल्लें कितें काय जाल्यार हाजो पायी जो आसा तो हिशेब दवरलो गेलो वतलो आनीक जेन्ना जाय त्या टायमाचेर जो आसा तो रेकॉर्ड मेळटलो म्हूण। पूण जेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलें कितें काय जाल्यार एक ट्रस्ट फॉर्म करपाचें म्हूण, त्या टायमाचेर एक ऑटोनॉमस ट्रस्ट फॉर्म केलें। म्हळ्यार जेन्ना कोणी समजा जर RTI मागता जाल्यार तेन्ना सरकार सांगपाक शकतलें कितें काय जाल्यार ते आमच्या अंडर येना आनीक डॉक्युमेंट्स जे आसात ते मेळचे ना म्हूण। पूण त्या ट्रस्टा भितर कितें काय म्हणजे जेन्ना 15 जाणां भितर 12 जाण अशे मनीस गेले जे कितें काय म्हणल्यार डायरेक्टली रिलेटेड टू सरकार आशिल्ले। म्हणटकीर हांगा खंय ना खंय तरी एक लोकांच्या मनाक शंका निर्माण जाता, हे जे चोरी जाल्ली आसा ती चोरी म्हण न्हय, तो एक रामाक मानपी आसात तांचो एक विश्वासघात जो आसा तो हांगा जाल्लो आसा। आता तांणी प्रत्येक कडेन कॅमेरे बसयल्ले की ती चोरी ओपन करप, ती चोरीचे ते पयशे काडप आनी ते मेजप, हांगा सगळे कॅमेरे आशिल्ले। पूण आमी काही व्हिडिओ पळयताले की कोण तर असो उबो रावता आनी फाटल्याच्यान ते पयशे ताजे कडेन दिता, तो आनी कोण हाडटा आनी तो कोण हाडटा, हो प्री प्लॅन म्हणून कळटालो। इतले कॅमेरे बसयले आसतना सुद्दां अशे प्रकारची चोरी जावप किंवा पयशे थंयचे व्हरप, तातूंत जे कॅमेरा पळोवपी कंट्रोल आशिल्लो तांचें लक्ष नाशिल्लें तुमकां? कॅमेरा बसयतात त्या टायमाचेर जे आसा थंय मनीस दवरून कॅमेरा बसयनात। जो कॅमेराचो फोकस जो आसा, ही एरिया कवर करतले ह्या अर्थान जे आसा ते बसयतात।
पूण जेन्ना स्ट्रिक्टली सांगिल्लें कितें काय म्हणल्यार 6 म्हयन्याचे जे फुटेज जे आसा तें कितें काय म्हणल्यार स्टोर जावन रावपाक जाय, पूण तांकां ते 6 म्हयन्याचे फुटेज सुद्दां मेळ्ळे ना. आनी कॅमेराचे समजा जर तुमी म्हणटात जाल्यार कॅमेरा हायड करप हें इजी टास्क जाल्लें. कित्याक काय म्हणल्यार ते मनीस जे आसात ते कॅमेराच्या दिसना तशें करून ते काम करताले. म्हळ्यार सगळी एरिया जी आसा ती कॅमेरा कॅप्चर जायनाशिल्ली. आनीक जर जाता आशिल्ली जाल्यार सुद्दां ती कशे तरेन हायड करप हें तांकां कळनाशिल्लें. म्हळ्यार जेन्ना कंट्रोल तांचे कडेनूच उरतालो, म्हळ्यार कॅमेराचो कंट्रोल जेन्ना तांचे कडेनूच उरता तेन्ना कितेंय करपाक पॉसिबल आसा. कॅमेराच्या आड जें आसा हें सगळें जाल्लें आसा. कॅमेराच्या भितर जर जाल्लें जाल्यार कळटाशिल्लें. आनीक आनीक गजाल सांगपाची म्हळ्यार जर जाल्यार जेन्ना ते पयशे मेजताले त्या टायमाचेर बंडला भितर जे आसा आतां 100चे एक बंडल जातालें. त्या टायमाचेर जे आसा ते 115 120चे जे आसा ते एक बंडल करून ते आसा ते मार्क करताले 100चे एक बंडल. पूण जो मुखाल्लो मनीस जो आसा ते बंडलाचे पयशे जे आसा ते काडून घेताले. हे जे आसा हातूंत भितर एक मनशांनी जे आसा हें केल्लें न्ही, हातूंत भितर एक टीम आसा जी टीम प्रत्येक वेळाचेर कशे तरेन लुट्टले आनी खंय कशे तरेन ते लिपयले गेले वताले हाजेर काम करताले. म्हळ्यार हातूंत भितर म्हाका दिसता कितें काय जाल्यार जवळपास 100 वयर लोक जे आसात ते इनवॉल्व उरपाक पुरो. पूण हातूंत भितर आतां फसतले जे आसात ते बारीक लेवलाचेर जे आतां 12,000 15,000 काम करताले तेच लोक फसतले, बाकीचे जे आसात ते हात वयर करतले. म्हणजे तुम्ही म्हणटात व्हडली बसली फसपाची ना, बारीक फसतली. तुमकां दिसता आज म्हळ्यार खंयचेय स्कॅम जाला किंवा कितेंय धरिल्लें आसा तातूंत भितर व्हडली मसली फशिल्ली आसा आज म्हळ्यार तुमकां दिसता? तर आता एक जे जबाबदार व्यक्ती आसा ताणी पयलीं स्टेटमेंट दिला, पयशे दिवपी हिंदूच, श्रीराम हिंदूच आनी पयशे खाले ते हिंदूच. हिंदूचेच पयशे जर हिंदूंनी खाले जाल्यार हाचे बद्दल बिघडलें कितें म्हणून ताणी प्रश्न केला. हाचे बद्दल तुमकां कितें दिसता? तुम्ही जो प्रश्न केला हिंदून पयशे दिले आणि हिंदूनच खाले म्हळ्यार आता फाल्यां समजा जर एक हिंदू मनीस दुसऱ्या हिंदू मनशाचो खून करता जाल्यार तो तुम्ही खून मानचो ना ताका? खून तो खून, चोरी ती चोरी. आणि हो जो आसा ते विश्वासघात जाल्लो आसा. प्रत्येक म्हणजे जो रामभक्त आसा ताजो जो आसा तो विश्वासघात हांगा केल्लो आसा. म्हणल्यार तुम्ही कितें सांगपाक म्हणटा की आपल्याल्याच घरान आपण दरोडो घालसो. दरोडो सुद्दां हांव प्रश्न म्हणना, हो जो आसा कंप्लीट विश्वासघात आसा. आनी विश्वासघात जो केल्लो आसा तातूंत भितर कोण कोण इन्क्लूड आसात म्हळ्यार कोण कोण शामील जाल्ले आसात तांकां जे सगळ्यांक जी आसा ती अशी तरेची शिक्षा जावपाक जाय. आख्ख्या इंडियेक जितलीच देवळां आसात हातूंत भितर परत ह्या मनशांनी जे ट्रस्टी आसात, काम करपी आसात तांच्या मनाक एक भंय निर्माण जावपाक जाय. कितें काय जाल्यार आमी जे आसा अशें काम केलें जाल्यार आमकां शिक्षा ही कडक जातली. विश्वासघात हाका काही माफी ना, हो एक विश्वासघात जाला. हे आशिल्ले आमचे अमेय पुराणीक सर. तुमकां आमी मुद्दम हांगा आपयले आनी तुमी आमच्या उतराक मान दिवन हांगा मुद्दम आयल्यार तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. तुम्ही म्हाका ह्या विशयाचेर उलोवपाक चान्स दिलो ताजे बद्दल तुमचे धन्यवाद. त्याच बरोबर हांव आनी एक विशय सांगपाक सोदतां. प्रभू श्री रामावेली भक्ती हो एक विशय आनीक जी चोरी जाला अयोध्ये राम मंदिराक तो वेगळो विशय. लोकांनी हे दोन विशय जोडून विचार करचो न्ही आनीक प्रभू श्री रामाचेर आशिल्ली भक्ती विश्वास हो सोडचो न्ही. हांव लोकां कडेन मागतां तांणी प्रभू श्री रामाचेर विश्वास दवरचो आनी ताची भक्ती सदांच करची. जय श्रीराम. जय श्री परशुराम.